जे आसा तालुक्यातून बीजेपीचेच कॅन्डिडेट आसा ताणीच दिवपाची न्ही दोगांची सो कोण तरी दितलोच म्हाका मात ते दिसता तुमकां हे करतले कशें तेंचे आमदारांकडून तुमकां टिकेट दितले कशें तुम्ही फोंड्यात कॉन्टेस्ट खंय ना खंय करतले म्हणटा तालुक्यात कोण हांव खंय करूं शकता सो तुम्ही कॉन्सन्ट्रेट फोंडा तालुका भितरूच करतले हय जी मांडे कोणा तालुका भितर करतलो हांव म्हाजो वचूं शकता प्रियोचो विचार ना तुमचो आसत तर पयलो नंबर तो पयलो नंबर प्रियोर फोंडा आनी तुमकां सपोर्ट कसो आसा प्रियोन आसा अजून म्हाजी 10,11,000 मतां कोणूच काडूं शकना प्रियो जिखपाक जाय ती म्हाका 200 आनी 500 मतां सो तुमी फर्स्ट प्रिफरन्स थंय दिता हय दुसरो म्हाजो शिरोडाय आसा जाय जाल्यार फोंड्याय वचूं शकता पूण एकदां न्ही दोनदां न्ही 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा मुखा वयले तुमी तांकांच विचारचें आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसात एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा हांव तेजेर कांय उलयना निवडणुकी जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर प्रियोळकार दितले सरकारान रावन अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतले जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचें आनी स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आहा कारण भारतीय जनता पक्ष आनी मागीर पक्ष सृश्टीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची हेजी दखल घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा कारण दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात पण आमी असले गोश्टी लक्ष आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस दॅट्स ऑल कारण जो पार्टीचो चीफ तो पार्टीच्या चिफान उलोवप कालूय हांव उलयतना फटकन म्हणलें की आमचे 40 आमी लढयतले अशें हांवें म्हज्या आतां भाशणान म्हणलें मागीर म्हज्या लक्षांत येलें काय आमी अलायन्स आमचे कडेन आसा त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आनी MGP आज अलायन्स आसा त्यामुळे येणाऱ्या निवडणुकीक 27 आमी तशें वचप अशें आमच्या वयल्यांनी थारायल्लें आसा त्या वेळाचेर प्रत्यक्ष पळोवया त्यामुळे तांच्यांनी ज्या भागा भितर आज भारतीय जनता पार्टीचो आमदार निवडून आयलो आसा त्या संदर्भात वक्तव्य करता आसतना थोडे मातशें सांबाळून करचें अशें म्हणलें डिमांड केला ते म्हणून हांव म्हणलें कितले कोण खंय लढयतलो कितें हें आमी त्या वेळार निवडणुकीच्या पयलीं इतल्या बेगीन तिचें उलोवप जायना हें त्या वेळाचेर ठरता पूण आज आमी एलायन्सान आशिल्ल्या कारणान सीट कोण खंय लढयतलो कितें लढयतलो हें तेन्ना ठरलें पूण आज ज्या भागा भितर आमचे आमदार मंत्री आसात थंयचो आतां पासूनच म्हजो क्लेम अशें म्हणप म्हळ्यार कितें जाता की त्या मंत्र्याच्या थोडेशे अडचणी जावचे कारण आमी हातूंत एलायन्सान आसात त्यामुळे ते वक्तव्य मातशें सांबाळून आमी करचें आतां फाल्यां हांवें जर म्हणलें की मडकय मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी हांवें म्हणलें न्ही काल हांवें एक विशय आमच्या जिल्हाध्यक्षांच्या निवडणुकीच्या नंतर हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना हांवें कार्यकर्त्यांक संबोधना एक फटकन म्हणूनय गेलो हांवें 40 लढयतले मागीर म्हज्या उदकान लक्षांत आयलें की अरे हांवें 40 म्हणलें पण आमचे बरोबर एलायन्स आसा त्यामुळे एलायन्स असताना आमी ती वक्तव्य मातशी टाळूंक जाय गोविंद गावडेन ताका रिप्लाय केलो की युती आसा ती पयलीं तोड आनी मागीर असले वक्तव्य करा म्हणून सांगलें कोणें हांवें म्हणलें की एलायन्स आसल्या कारणान प्रत्येकान वक्तव्य करता आसतना इन्क्लुडींग हांव म्हज्या सकटूच म्हणटा की आमी थोडेशें सांबाळून वक्तव्य करचें कारण ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसात अशा भागाचेर हांव निवडून येतलो हें करतलो अशा पद्दतीचें वक्तव्य करूं जायना सर आतां पयलीं आमी की तुमचो आमदार